मातशें बाब येवकार तुमकां. आज जो तुमी पळयता की एक टेररिस्ट अटॅक जाता आनी कितलेशेच आमचे इंडियन थंय मरण पावता, गुळी लागता ताका. तेच भायर आमचे गोंयकारूय थंय आशिल्ले असो आज आमकां कळटा आनी सुदैवान तांचेर कांय हानी जाली ना. म्हणजे तांचें नशीब खंय तरी बरें आशिल्लें म्हणून तरी सुटावो जालो. पूण हे अटॅकाक तुमी कशें पळयता? आयज पयले सुवातेर तुमकां येवकार पत्रकारांक. आमी आयज पयलीं सुद्दां एक 3 दिसाच्या दुखवटान आसतनाच आमचे पोप फ्रांसीस एक्सपायर्ड जाल्ल्या तातूंत देशाचेर अशा आतंकवाद्याचो हल्लो जावप आनीक आमचे कितलेशे सिविलियन जे लोक थिंगा आसले तांचेर हल्लो जावन 20-25 लोक आयज मेल्ले आहा. आनीक एक यंग भुरगो 26 वर्सांचो तो नेवी ऑफिसर तो आपण लग्न जावन बायलेक घेवन काश्मीराक गेल्लो हिंगा पेलगम तेन्ना ताजेर अटॅक जावन 8 दीस जाल्ले लग्न जावन आयज तो सोंपलेलो आहा. सो दीस सेंड्स अ व्हेरी बॅड मेसेज. आय कंडेम दीस इन्सिडंट. आनी जो कितें जाल्लें आहा हें देशाचेर हल्लो आहा आनी जेन्ना देशाचेर अशे आतंकवादी हल्लो करता आनी तातूंत एक स्पेशल तांणी बायट घातलेली आहा की तूं हिंदू हो काय म्हणून अशें विचारून तांकां मारलें म्हणून. आयज धर्म हिंदू जावं मुस्लीम जावं क्रिस्तांव जावं हे आमचे भारतीय आहा, देशाचे नागरीक आहा. आयज खंयच्याय बाकीच्या परके देशाचेर जरी हल्लो जालो ते केन्नाच पळयना की हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम. आयज आमच्या हिंदू भावाक मारलेलो आहा, फाल्यां मुस्लीम क्रिस्तांवाक मारतले, तूं क्रिश्चन हे काय म्हणटले, फाल्यां आनी कितें म्हणटले, मुस्लीम हे काय म्हणटले. अशे रितीन देशाचे आयज तो हिंदू जावं मुस्लीम जावं क्रिस्तांव जावं वो भारतीय आहा, इंडियन आहा. आयज आमी नेशन फर्स्ट म्हणटा, राष्ट्र प्रथम म्हणटा. तेन्ना राष्ट्र प्रथम नेशन फर्स्ट जेन्ना आमी ह्या सगळ्यो गोश्टी उलयता तेन्ना म्हाका आयज सांगपाक जाय की आयज आमच्या देशाच्यो ज्यो ऑथॉरिटीज आहा आनी कडक जावपाची गरज आहा. आनी हांव कंडेम करता जो ताचो स्टेटमेंट आहलो की आप हिंदू हो काय म्हणून. आयज हिंदू भाव भयणां आहा तेवूय ह्या देशाचे नागरीक आहा, ह्या देशाचे भाग आहा. आयज तांचेरूय हल्लो जावप म्हणजे प्रत्येक भारतीयांक ती दूख जावपाक जाय अशें म्हजें प्रामाणीक मत आसा. आमी जरी कॅथलीक जाले जाल्यार सुद्दां हिंदू भाव भयणां आहा ते आमच्या ह्या देशाचे नागरीक आसा आनी तेंचेर जर हल्लो जाता आनी तांच्या धर्माचें नांव घेवन जरी हल्लो जाता जाल्यार तो देशाचेर हल्लो, आमच्या भारताचेर हल्लो आसा हें आमी लक्षांत घेवपाक जाय. हांव मागतां देशाचे पंतप्रधान नरेंद्रजी मोदी आसतले, देशाचे गृहमंत्री अमित शाहजी आसतले आनी एक कडकचे कडक एक्शन हांचेर घेवपाक जाय. कारण हे लोक भायले लोक ज्यांची लायकी ना आमच्या देशा कडेन अशें हें करपाक. कारण जेन्ना देश येता तेन्ना बीजेपी काँग्रेस सगळ्याक सायडीन धरून देश प्रथम आनीक नेशन फर्स्ट ह्या भुमिकेचेर आमी मानणारे लोक आसा. हांव इतलेंच सांगता जे काल कितें घडलेलें आहा पेलगाम हांगा आनी जो अटॅक जाल्लो आहा आमच्या देशाच्या नागरिकाचेर भारतीयांचेर ताजे हांव कंडेम करता, ताचो निशेध करता. आनी खास करून निशेध करता तांचो धर्म विचारून तांकां मारपाचो जरी कोणें प्रयत्न केलो आसा. यांग एका चेडवाक आयज आपलो घोव नांव जाल्लो आहा. आमच्या भारतीय भयणीक तांणी आज विधवा केल्ली आहा. ही चूड आमच्या मनांत पेटपाक जाय, आमकां खंय तरी ती मनान लागपाक जाय. फाल्यां तूं क्रिश्चन हे काय म्हणटले आनी कोणाक तोपतले. आमी हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम पळयनासतना आमच्या देशाच्या भयणीच्या घोवाक मारलेलो आहा. आमी त्या भयणीचें रक्षण करपाक जाय. ताजो स्वाग ताजो सिंदूर जो आहा तो राखपाक आमी जबाबदार आसतात. आयज आमच्या देशाची जी भयण आहा ती आयज विधवा जाल्ली आहा आनी हे आतंकवादी आमचे कोण सोयऱ्याचे न्ही, तांकां अशेंच ओगी रावपाक. हांव मागतां देशाचे पंतप्रधान नरेंद्रजी मोदी आसतले आनी जावं अमित शाहजी आसतले, जावं आमचे डिफेन्स मिनिस्टर आसतले आनी सर्जिकल स्ट्रायक दुसरो प्लॅन सुद्दां करपाक गरज आसा. ह्या ज्या आतंकवाद्यांक तांची जागा दाखोवपाक जाय. ह्या आतंकवाद्यांकूय कळपाक जाय की भारतीय लोक फाटी ना आनी भारताचे जे सैनीक आसतले, भारताची जी डिफेन्स फोर्स आसतली ही फाटी ना. हें हांकां एक स्ट्रॉंग मेसेज वचपाक जाय. आनी भारतीय लोकांचेर अशे दोळे उचून सुद्दां चोयता आसतना ह्या लोकांनी विचार करपाक जाय की भारत देश असोच वाऱ्यार पडलो ना आनी भारत देशांतले खंयचो धर्म आनी खंयची जात अशीच वाऱ्यार पडली ना. अरे हिंदू जाल्यार कितें जालें रे, हिंदू लोक अशेंच कितें वाऱ्यार पडल्यात. पाप हिंदू हो म्हणून मारप मात तुमच्या बापायचो फात चल्ला हो. वॉट इज दीस गोईंग ऑन? आय कंडेम दीस इन्सिडंट. जें कितें काल जालां हें देशा खातीर भरपूर वायट जाल्लें आहा. अशें जावपाक जायना. आमी सगळ्या धर्माक मानणारे लोक, हिंदू भाव, क्रिस्तांव भाव, मुस्लीम भाव, हे आमी देश, गोंय, राज्य प्रथम, देश प्रथम ह्या भुमिकेचेर आमी मानणारे लोक. ह्या हातूंतल्यान आयज हाजो निशेध करता आनी जें कितें काल घडलां तें जावपाक जायना. आनी कोणें करता आसतना ताणें धर्म कडेन विचारला आसतलो पूण सगळ्यांक सांगपाक सोदता आमच्या क्रिस्तांव भावांक, मुस्लीम भावांक, तांणी जरी अटॅक आमच्या हिंदू भावांचेर केला आसतलो
पूण एक सांगता, तांणी पयलो अटॅक हो भारतीयांचेर केला, भारताच्या नागरिकाचेर केला, भारताच्या एका चलयेच्या आमच्या भयणीक तिणी विधवा केल्ली आहा, हें आमी लक्षांत दवरपाक जाय. ओके, जी घटना घडली ती खरीच निंदनीय आहा आनी अशें घडचें न्ही. पूण एक तुमी हिंदू आसा काय अशें म्हणून विचारून जो अटॅक जाला, तुमकां हातून कितें तरी कॉन्स्पिरसी दिसता की बाबा खंय तरी मुखार आनी प्रखर हिंदू मदीं मुसलमाना मदीं जावं क्रिश्चना मदीं आनी दुसरे कम्युनिटी सी वाद क्रिएट करपाचो हे भायले जे परके देश आहा, ओके, आय जस्ट लायक टू से, जे पाकिस्तानी जे लोक आहा थोडे, तांकां देशांत ह्या आमच्या येद्या व्हडल्या राष्ट्रांत इतली आबादी जी आहा भारत देशांत, तितून हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव डिफरंट जात्यो कास्ट रिलीजन हातून सुशेगाद आसलेले लोक हे हांच्यान पळोवपाक जायना. सो आयज पोरको देश आमच्या देशां भितर झूज घालपाचो प्रयत्न करता. हे मायंडसेट आयज सरकारान ऑन दॅट लेवल चिंतपाची गरज आहा आनी आमी चिंतपाची गरज आहा. आनी हांव लोकांक सांगपाक सोदता, आमच्या गोंयच्या लोकांक, सांगेच्या लोकांक, देशाच्या लोकांक, की आमी क्रिस्तांव हिंदू मुस्लीम आमचे मदें कितें आहा डिफरन्स ते आमच्या देशान, पूण आमच्या देशाचेर जरी कोण असो परको मनीस वायट नदर घालतलो तेन्ना आमकां हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान लागचे ना. आमी भारतीय म्हणून मुखार आसतले. आनी परत एक फावटी सांगता, खंयच्याय देशाच्या नागरिकाक धर्माच्या नांवान जरी कोणूय हें करपाक सोदता, तूं हिंदू, आप हिंदू हो, आप मुस्लीम हो, आप क्रिश्चन हो, अशें म्हणून जरी कोण परके देशाचे लोक आमचेर अन्याय करतले जाल्यार आमी कदाचित तें सहन करून घेवचें ना. खंयच्याय स्तरार आमकां वचपाक पडटा. आयज सरकारान कसली मोहीम काडपाक जाय, सरकारान आयज सर्जिकल स्ट्रायक प्लॅन करपाक जाय, कारण अशा लोकांक बुद्ध शिकोवपाकूच जाय, अशा लोकांचे पलटवार जावपाकूच जाय.